म्हज्या मोगाचे न्हू संवसारांत असल्या मनशांक चड गरजेचें म्हणल्यार कितें जावन आसा. आमकां गरजेचें चड गरजेचें तें नासतना आमी जियोंक शकना. थोडी म्हणटात वारें नातलें तर आमकां जियोंक जायना. आनी थोडी म्हणटात उदक, जर तर उदक नातलें आमकां खंडीत जियोंक जायना. आनी कोणी कितें म्हणटात उजवाड नातलो तर आमकां कितेंच करूंक जायना. आनी कितें पण हांगा आसले तुमी कितेंय म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां हांगा आसले हर एकलीं बसून चिंतात म्हजे कडेन विटामीन एम नातल्यार कांय करूंक जायना. न्ही विटामीन एम 3 वर्सां पयलें एकलो तरणाटो म्हाका मेळ्ळो. तो ताच्या वैवाटांत ताच्या बिझनेसांत बरें जोडटा आनी तो म्हजे लागीं म्हणालो फादर मनशा कडेन गुले आसल्यार आनी व्हड व्हड मनशांची वळख आसल्यार कितेंय करी येता म्हणालो. तरणाटो ताचे कडेन करोडांचो दुडू आसा आनी तो दुडवान सगळ्यांक मोलाक घेता खंय. तशें तुमी कोणी आसात की तुमच्या दुडवान मोलाक घेवची. पळया म्हाका मोलाक घेया पळया. तो म्हणालो विथ मनी एंड इन्फ्लुएन्स वी कॅन डू एव्हरीथिंग म्हणालो हो तरणाटो, ग्रेस्त तरणाटो. तुमचे कडेन पयशे आसात, तुमकां व्हड व्हड मनशांची वळख आसा, इन्फ्लुएन्स आसा, तुमी कितेंय करी येता म्हणालो. हांव आसलो ताका पळोवन. एक दीस तो म्हज्या पांयां ताळ येतलो आनी म्हणटलो फादर म्हजे कडेन पयशे आसात, म्हाका सगळ्यांची वळख आसा, पूण म्हाका ताची वळख दिया म्हणून म्हजे सरशी धांवून येतालो. वय भाव भयणीनो हांगा आसले आमी सबार जाणां चिंताव की आमकां चड गरजेचे पयशे म्हणून. दुडू, भांगार, गुरेस्त काय. कालच्या मागण्याक आयली एकली बहीण म्हणाली फादर म्हज्या पुताक जायत्यो इंटरव्यू आयल्यो फादर आनी हर एका इंटरव्यूक तो गेलो फादर, पूण खंयच्याय इंटरव्यूक गेल्यार ताका सांबाळ उणो म्हणून तो काम करिना फादर. मरता म्हणसा ताका काम मेळचें ना. कुसुबडी ताका व्हड सांबाळाचें काम जायचें. एक्सपिरियन्स ना कांय ताका अनुभव ना. न्ही आनी एकलो भाव आसा, फाटल्या 3 वर्सां जावन ताका काम ना. आनी हरेबडी इंटरव्यूक गेल्ल्या वेळार ते म्हणटात तुजें एक्सपिरियन्स इतलें आसा, तुजी जाणवाय तितली आसा, तुजें शिकप तितलें आसा, देखून तुज्या जाणवायक, तुज्या शिकपाक आनी तुज्या अनुभवाक सरी जाल्लें काम आमचे कडेन ना म्हणटात. म्हळ्यार हाजें एक्सपेक्टेशन या वो कितें आशेता तें हजारांनी न्ही लाखांनी. पळया न्ही भाव भयणी, आज तूं आनी हांव हांगा आसले आमी जर तर हर एकलीं पयशाच्या ह्या दुडवाच्या मोगार पडटा तर थंय सुरू जाता तुजो आनी म्हजो आमचो सत्यानास. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 6 आनी 10. 1 तिमोथी chapter 6 and verse 10 कितें म्हणटा एकडी ऐका. कित्याक दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा कित्याक दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ. दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ. काल 3 वर आमचें मागणें जालें 100 वयर भाव भयणी तांच्यो गरजो येवन आयली आनी सकट गेल्ल्या उपरांत 3 वरांचें मागणें जावन दनपारां जेवण जावन हांव इल्लो वेळ बसून आसतना एका अनभावडत्या भयणीचे म्हाका फोन आयले आनी बेजारान कंतीन रोडवर म्हणल्या
ते म्हणटा फादर म्हजो व्हडलो भाव पात येवन शिरकालो फादर कितें गी ताच्या मोबायलार एक मेसेज आयली फादर तुका लॉटरी उठल्या तुका इतले $1000 उठल्यात आणि ते तुका जाय जाल्यार ते तुज्या अकाउंटाक आमी गलीचे जाल्यार तुजें नांव आमकां दे तुजो ईमेल एड्रेस आमकां दे तुजो विळास आमकां दे तुजें बँक अकाउंट नंबर आमकां दे आनी सत्यान पुरे दिलें ताजे उपरांत म्हळें अळे इतले लाखांतले लाख तुज्या अकाउंटाक गलीचे जाल्यार आमकां खर्च आसा देखून पयलें आमचें कमिशन तूं आमच्या अकाउंटाक घाल करोडांचो आयवास तुज्या अकाउंटाक घालतना आमकां ते गल्ल्याक इतलें 15% कमिशन जाय न्ही तें तुमच्याक घालूंक पयलें आमच्या अकाउंटाक इतले घाल म्हणून ताणें सत्यान घाले कोणाचे रिणकान येवन घाले आनी भयण म्हणटा हांवें विचारलें कितले घाले ते तुळ्यान म्हणाले आजपत्ताईन म्हणाले आजपत्ताईन म्हळ्यार 65 65 रुपये घे म्हळें हांवें न्ही तरी 65,000 घे म्हळें हांवें न्ही तरी कितले 65 लाख म्हणाले कोणाचे काण घेवन दुडवासो मोग वायटाचे मुळू भावा भयणीन कितले दाखले जाय तुमकां आज दुडवा खातीर आज पयशां खातीर कितें जाता म्हणल्यार तुमी हर एक दीस टीव्हीचेर पळयतात पेपरांचेर वाचतात एकामेकाक तुमी सांगतना आयकतात आदल्या हप्त्यांतच आमी रावच्या घराच्या कुशीन रात चोरी जाली आणि सकाळी वचून आमी पळयतना तांचे पोरण्या घरांतल्यो त्यो ग्रादी या ती पयलींच्यो ते कितें म्हणटात सरळ तांणी बिच्छावन रिपां कुटके करून तेंकडेन कितें एक बॅग मात काडूंक ते सकले आणि ती बहीण म्हणाली ना फादर त्या बॅगान खाली त्या भुरग्याचे इस्कालाचे थोडे पयशे मात्र आसले ते लुटून व्हरून गेले म्हणून आमी देवाक अर्घां दिली तांकां कांय मेळोंक ना सोरांक दुबळ्यांच्या घरा कितें मेळटले तशें म्हणून 2 दीस जायचे जाल्यार आमकां आनी एक खबर मेळ्ळी थंय जावन तितकेशे पयसल्या घरा त्या घरची ती एकलीच आसली आनी तिका खंय तरबेतीक वचूंक आसलें देखून 3 दीस ती घर बंद करून तरबेतीक गेल्ली तुजो गोपर गांवांत आसा पाटी येवन पळयतना तिने बीक काडले आनी भितर येताना लोकार उक्तें आसा लोकारांत आसलें 9 लाखांचे भांगार चोरी जाला गोवान भायल्या गांवांतल्यान आण दवरलें भांगार सगळें चोरी जाला दुडवासो मोगस वायटाचे मूळ पयशांची आशा हांगा आसली आमी चड आनी चड पयशे केदाळा म्हज्या हातांत येतात म्हणून राखून आसा न्ही कोणी काम करता जाल्यार केदाळा म्हज्या हातांत एक फावटी सांबाळ मेळटा गाय म्हयन्याच्या पयल्या तारखेर या दुसऱ्या या तिसऱ्या तारखेर न्ही पयल्या हप्त्यान खंडीत त्या दाळा म्हाका उडास येता विलपीच्या पदां असो सबार वर्सां पयलें ताणें एक पोत घडलें विलपीच्या पदां पैकी एक पोत जावन आसा कूड सगळे कामता रे चिंताना तकले भितर सनसनता सनसना बोलसान गुले हालतात रे काण म्हयन्याची पयली तारीख आयली रे म्हणटाना कूड सगळे कामता रे चिंतना राखून रावतात सांबाळ केदाळा मेळटा राखून रावतात पुताची ड्राफ्ट केदाळा येता राखून रावतात बँकांतली वाड केदाळा म्हज्या हाताक मेळटा राखून रावतात आनी दिता म्हणलें केदाळा म्हाका दितात राखून रावतात म्हणजे कमिशन म्हाका मेळोंक आसा केदाळा मेळटा आनी मेळ्ळ्यार विलपी म्हणटा हातांत पयशे आयले म्हणटाना विलपी कितें म्हणटा पयशे आसल्या दिसांनी या नातल्या दिसांनी कसलो फरक तो त्याच पदान सांगता हेरां दिसांनी कोण म्हाका हुंगता
म्हजे कडेन पयशे नासल्या वेळार हेरां दिसांनी कोण म्हाका हुंकता, पूण आज हर एकलो वाट म्हजी राखता. आनी कोण? दूद वाली, डोबी वालो, घर वाली आनी सोऱ्या वालो. कित्याक? परच्या परस हांगा आसा तो भाव, ताका जायते कश्ट आयले, आखांत आयले, जायत तो रिणांत तो पडलो, आनी माने देवान ताका वाट उक्ती केली. आनी एक वाट ताका उक्ती करना दाखयता आसतना ताच्या दुस्मानांगी खबर मेळ्ळी. ताचें घर जागो आनी परत रिश्ट जाता म्हणटाना वयल्या वयर फोना. आतां घर इकताय निंगी, जागो इकताय निंगी, आमचे म्हाका दी, आमच्या दिवचे आमकां दी म्हणून गीत पळय कशें मोड्याच्या भोंवतणी रास पडटा तशें रास पडले. दुडवासो मोगस वायटाचे मूळ. आनी जेन्ना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातान दुडू येता कितें जाता तुमी जाणात. आदल्या म्हयन्यांस म्हज्या मुखारच एक भाव म्हणटा, आतां म्हजे कडेन पयशे नात पूण म्हाका ही वस्तू तूं दी, 2,500 न्ही, तूं हांव घेता, म्हाका दी. म्हयन्याच्या पयल्या तारखे सांबाळ जाता आनी तुका हांव कंडीत दिता. खंय हातान दुडू नातल्यार ही वस्तू पयलेंत घेतात. हातान दुडू मेळनातल्यार कोणा कोणाचे रीण 2,000 ताजे कडचे, 4,000 हाजे कडचे आनी 10,000 आनी कोणा कडचे. मेळचो दुडू हप्त्यान खाली 4,000. दुडवासो मोगस वायटाचे मूळ. आनी दुडू हाताक आयलो म्हणटाना हात कुरजुतात न्ही, कुरजुतात न्ही. हॉटेलांय दिसतात, थिएटरांय दिसतात, सिटी सेंटरूय दिसता, आनी 50% सेलय दिसता, आनी कितें सेकंड हँड सेलय दिसता न्ही. दुडवासो मोगस वायटाचे मूळ. देखून देवाचें उतार आज तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 13 आनी वोळ 5 सा पावल हेब्रेवां बरोवन कितें म्हणटा घडी ऐका. हेब्रेवां बरयल्लें पत्र आवस्वर 13 आनी वोळ 5. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. पयशांची आशा भावां भयणीनो तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. आनी जायते फावटी आमी दुडू जोडटा, काम करून घाम पिळण आमी दुडू आरयता, या जोडटा, या पुंजयता. पूण खंयच्या उपकाराक? साबार म्हयन्या पयलीं हांवें पेपरार वाचिल्ली एक गजाल. मुंबयंतल्या त्या शहरांत एकलो भीक मागतालो. खंय भीक मागोन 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 तो रस्त्यार भीक मागच्या जाग्यार अवचित मोन पावलो. मोन पावल्या उपरांत म्युनिसिपालिटी येवन ताका ताजे मोडें गाडयेर घालून व्हरताना तो बसुल्लो जागो आसलो त्या जाग्यार, म्हळ्यार तो बसून आसल्या त्या गोणये पोंदा रास रास दुडू पडोवन आसलो. खंय आनी कितलो गे आयवाज दिल्लो. आनी त्या दाळा म्हाका आमच्या विलपीच्या आनी एक पोद उडास आयले. तस जाल्यार ते भिकाऱ्याचे एक जिवीत हांगाय आमी आसा. आमी पुंजयता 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 पुंजोन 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 खंयच्याय कामाक, खंयच्याय बऱ्या कामाक आमकां दिवंक नाका, आमकां आमच्या गरजेकी वापरूंक नाका. तसल्यांची गत कशी जावन आसा म्हणून विलपी ताच्या एका पदांत आमकां 100 वर्सां पयलीं घडिल्ल्या एका पदांत सांगता. भिकाऱ्याचें कुटाम खंय. आनी त्या भिकाऱ्याचें कुटाम केदाळा कुटाम जाता म्हणलें त्या पदांत आमकां कळटा. आमच्या गांवांत पाप एकलो भिकारी आसलोलो, दिसभर कट्टी घेवन भीक मागतलो, आपल्या ल्हान घरांत आपूण एकलो रावतलो. एक दिसा तो सकाळी पोडे मरून पडलोलो, भावडो मेला मरून पडला घरा मुखल्या आंगणात. गांवचो लोक जमला तरी रोडचो कोणी ना, सगळ्या घरांत सोदल्यार एक पयसो सयत ना, मोर्न कशें काडचें म्हणून कोणी उलयना. भिकारी मेला, कोणी नात मुखार सरचे.
त्या दळा गुरकाराम उठलो आता लोटलेल्या पोरसान, लोकागडची वंती गे मोरणाच्या करसा, नानोचाक भिकाऱ्याचे नेसन काढताना 5,000 रुपये असलो भितरल्या बोल्सान. जमो केला पयशा संगी कागद आसा सोकडाक आतुराय, कुटमाचांक भरोन घाला भिकाऱ्याचे दायज. एकाच पारा लोक सगळो हर्दे बोडोन हाय, बाप्पो मामा पोदोरने म्हणून रोडोंक लागलो गाय. ते दमसा कोणी ना ताका बाप्पूय ना, मावळोय ना, आबी ना, उडली माय ना, पोदोरनी ना, धाट्टूय ना निंगे. मोरणाच्या घरांत आता सुरू सरबाराय, एकलो पेटेक धांवता दुसरो म्हणटा बँड जाय. रास रास रीद कुरीस पेटेक सुरंगाराय, कितें सांगो भिकाऱ्याच्या मोरणाची सोबाय. कुटमाचांक पयशे वांटूंक बसलो गुरकाराम, सरलो भिकारी आतां साबारां सोमाम. थोड्यांचो तो बाप्पू जाल्यार थोड्यांक पागूर माव, पळोवंक गेल्यार सगळो गांव भिकाऱ्याचे कुटाम. पयशांक मोल आसा, मनशाक मोल ना. देवान ताका वर्तन दिले आमच्या भाव विलपीक. ताणें कांतारा रुपार जाल्यार 10 रुपार जाल्यार सत उगडापें केला. म्हाका तें देवाच्या उतरां मुखार उगडापें करूंक दिलां. देखून आतां आमी कितें वाचलें? कितें वाचलें? दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना. दुडवाची आशा मोगाच्या भावान आनी भयणीन तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. मोगार पडा, देवाच्या मोगार पडा, मोगार पडा, देवाच्या सृष्टीच्या मोगार पडा, मोगार पडा, एकामेकाच्या बऱ्यापणाच्या मोगार पडा, पण केदिंगस पयशांच्या मोगार पडा नाकात. लव ऑफ मनी इज द रूट कॉज ऑफ ऑल इव्हल. पयशांचो मोगस सर वायटाचे मूळ. देखून तुजी आनी म्हजी आस्त कितली आसो, तुज्या म्हज्या आमच्या अकाउंटांत कितलोय दुडू आसो, आमच्या अकाउंटांत लाखांचो आयवाज आसो, देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 12 आणि वळ 15 कितें म्हणटा घडी ऐका. लुकाचो वांजेल आवस्वर 12 आणि वळ 15. लूक चॅप्टर 12 वर्स 15. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, उपरांत जेजून तांकां सांगलें, पळया सर तरांच्या आपस्वार्थांत हांव अलग रावंक सत्राय गेया. सर तरांच्या आपस्वार्थांत हांव विंगड रावंक सत्राय गेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं, पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं भाव बहिणीनो, मनशा कडेन कितलोय दुडू आसो, पयशे आसो, पूण ताची आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. पयशे असल्यार हांव सुखी, दुडू असल्यार हांव सुखी म्हूण चिंती नाकात. केदिंकच पयशांनी जिवीत जोडूंक जायना. थोड्या म्हयन्या आदीं हांगाच लागशिल्ल्या एका घरांत हांव म्हाका एका भयणीचें फोन आयलें आनी तिणें म्हळें, फादर म्हाका एकलोच पूत म्हजो घोव बायला गांवांत बऱ्याच जोडीर आसा, आमकां कांय उणें ना, आमकां व्हडलें रावल्यार आसा. आनी रावल्याराचें नांवूय सांगलें तिणें. आयकत आनी गुत्तुबडी बो नांवांतूच आसा, कळटा व्हडले रावल्यार म्हणून. तिणें म्हाका एक विनंती केली, एक पोटी येवन, फादर म्हाका असो एकलोच पूत, ताका तुमी बरें केल्यार तुमी इसारलो दुडू हांव तुमकां दिता फादर म्हणाली. ताका म्हज्या पुताक तुमी बरें केल्यार तुमकां इसारलो दुडू हांव दिता फादर म्हणाली.
हांवें सांगलें बाय आमी दुडवा खातीर बरेपण अशें ना या बरेपण जोड दिना. मागीर एक पावटी आमकां त्याच गांवांत 2-3 कडेन मागणें आशिल्लें. हिका हांवें सांगलें तुमगेर येवन मागणें करी जाय जाल्यार तुज्या पुताक मेळा जाय कावन्सिलींग दी जाय जाल्यार आमी येता म्हणून गेले. आमी राखोन आसात दोगांय आवय आनी पूत दोगांय राखोन आसात आनी मागणें केलें. आनी ताका हांवें सांगलें तुज्या पुताक हांवें बरें करूंक जायना तुवेंय बरें करूंक जायना तुज्या घोवांनी बरें करूंक ना तुमच्या पयशांनी गिरेस्तकायांनी बरें करूंक जायना. तुका आनी तुज्या पुताक तुज्या घोवाक तुज्या कुटुंबाक खाली ताणें बरें करीत तुमी ताच्या पांयां तळा येया बरीं जातात म्हळें. भास दिली सुखान आसतना येता सोनवारा म्हणून. एका सोनवारा 5 मिनटां हाजेरी घालूंक आयलो आनी गेलो. हाजेरी घालून गेलो. थोडे हांगा हाजेरी घालतात. येस सर प्रेझेंट सर म्हणून मागीर धांवतात. ताजे उपरांत तिणें म्हणलें हांव मागणें केल्या हांवें सांगलें तुज्या पुता खातीर मागता तुमी येया रेत्रेक येया म्हणटाना ती म्हाका म्हणूंक लागली फादर आमकां देवान जायतें दिलां फादर करोडांनी दिलां कांय उणें ना. पूण तिणें सांगलें हांव कुशी व्हरतां त्या दुबळ्यांक कुमो करून कुशी व्हरतां म्हणल्यार मागीर म्हाका एक दुबळें कुटाम येवन म्हणालें तांच्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर फादर कोणी तरी आसत जाल्यार कोणी तरी कुमो करचें आसत जाल्यार पळया फादर म्हणटा हांकांच हांवें फोन केलें तुवें आमच्या कामाक कांय दिवचें ना काम कांय दिवचें नाका तुवें म्हणलें देखून तुका सांगता दुबळ्यांक कुमो करता म्हणल्याक देखून असं आशिल्लें कुटाम आसा दुबळें कुटाम तांकां सदांच ग्रास जोडूंक कस जाता ताच्या शिकपाक इल्ली तरी कुमो करून जाता गी म्हण विचारलें हांवें. तेन्ना ती म्हणाली हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां म्हजो पूत बरो जाल्यार दिता म्हणून. हांवें सांगलें तुजो पूत बरो जायना. देवा मुखार आमी कितें करता म्हजो पूत बरो जाल्यार म्हाका काम मेळ्ळ्यार कामांतलो पयलो सांबाळ दिता म्हज्या दुवेक सैरीक जाल्यार हांव येवन काणीक दिता. तसलो देव न्ही आमचो. तुजी काणीक जोडच्या खातीर पयलें तुजो देव म्हजो देव तुजें काळीज आशेता. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी वळ 21 मॅथ्यू 6:21 कितें म्हणटा देवाचें उतर. मातेवास वांजेल आवस्वर 6 आनी वळ 21 मॅथ्यू 6:21 कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा खंय तुजें तिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. पळया निंगी तुजें काळीज तुज्या तिरव्यात आसा. कशें म्हणटात निंगी खंय तरी हांडो आसल्यार तो हांडो आसल्या जाग्यार सोरोप आसता खंय राखून रावता खंय हांडो राखोंक. तशें तुजो हांडो राखोंक तूं सोरोप जावन राखोन बसताय थंय. साबार जाणांक तांचें काळीज हांडो आशिल्ल्या कडेन या तांची गिरेस्तकाय आशिल्ल्या कडेन या तांचें बँक अकाउंट आशिल्ल्या कडेनूच आसता. तसलें काळीज देवा पसंद ना भाव भयणी. तसलें काळीज देव आशेना. जर तुजें काळीज देवाक स्विकार करून देवूच तुजें दायज म्हणून स्विकार करता तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच उणें ना. कीर्तन 120:7 दुसरी वळ कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 120:7 दुसरी वळ Psalm 127:2 कितें म्हणटा ऐका. सकाळी फुडें तुमी उठशात. दुसरी वळ सकाळी फुडें उठोन तुमी वेळ करून तुमी न्हिदोंक सगळो दीस काम करून गळोन व्यार करून बिझनेस करून वेळ करून तुमी मध्यान राती उपरांत न्हिदोंक वेशात. घाम पिळून दिसपटो घाम पिळून ओव्हर टायम इस्रायलांत पळय एका घंट्याक 400 रुपये. तशें ओव्हर टायम 5 वरां 10 वरां 15 वरां ओव्हर टायम घाम पिळून तुमी ग्रास जोडशात. तुमचो दिसपटो ग्रास जोडशात तरी सगळें व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतार. सगळें व्यर्थ. परतून ऐका सकाळी फुडें तुमी उठोन वेळ करून तुमी न्हिदोंक आनी मोदाने राती पर्यंत तुमी वावर कन वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेतात. घाम पिळून दिसपटो सगळो दिसभर घाम पिळून म्हणल्यार बरी काम करतात तरी सगळें व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतार. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेन तें दिता. कोण सरस्पराक जाणा कोण सरस्पराक मानून घेता तसल्यांक आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक आपणाक वळखाल्लेल्यांक सरस्पर देव न्हिदिल्ले कडेन न्ही दिता. आयकले
दिल्या कडेन न्ही दिता. हांगाच तुमच्या मध्ये एक बहीण आसा. परच्या दिसा तिने म्हळें फादर अशें आसा म्हज्या खातीर मागा, म्हज्या विनवण्या खातीर, म्हज्या तेसावा खातीर मागा म्हणली. म्हाका अशें एक फ्लॅट आसा, ताका सुमार जाण आयले पूण कोणी मुखार सरनात. येयले पळोवन गेले. हांवें तिका इतलें सांगलें तूं मागण्यात आसाय भयणी, अरे का सोनवार तूं हांगा येताय. गेल्ले वचून दित देवान तुका बऱ्याक दवरला भिये नाका म्हळें. आनी काल आमचे मागणें जावन 3 वरां ती म्हाका फोन करून सांगता ती बहीण हांगा आसा, तुमच्या मध्ये घात आसा. ती म्हणटा फादर तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे फादर बोऱ्यांतलो बोरो म्हाका म्हजें फ्लॅट भाड्याक येवंक आनी चडीत भाडें म्हाका मेळ्ळें. मात्र न्ही तो मेळ्ळो मनीस व्हडलो ऑफिसर, कस्टम ऑफिसर. मात्र न्ही ताणें म्हणलें तुमच्या ब्रोकराक जावन एजंटा जावन कांय दिनाका, हें आमी डायरेक्ट केल्लें डील. आनी ही बहीण म्हाका म्हणटा म्हाका देवान राखलें फादर, मुजे तो एजंटांनी लुटूंक सोडूं ना, या त्या अनेका पार्टीचे एजंटांनी लुटूंक देवान सोडूं ना. बऱ्या ऑफिसराक म्हज्या फ्लॅटांत भाड्याक हाडून रावयलो. मात्र न्ही बरें भाडें म्हाका मेळयलें. देखून कितें हांवें एजंटाक दिसलें आसलें ते बऱ्या कामाक देवाच्या कामाक हांव दिता म्हणाली ती. पळया न्ही भुरग्यांक न्ही दिल्ले कडेन न्ही देव दिता. ताका सत मानदिल्ल्या भुरग्यांक न्ही दिल्ले कडेन न्ही दिता देव. देखून हांव काम करीजे कितलोसो लोक. हांवें आदल्या सोनवारा तुमकां एक दाखलो दिल्लो. एकलो गोंयांत भाव म्हाका फोन करता आनी म्हणटा फादर 6 वर्सांत म्हाका सिरीस म्हळ्यार काम ना. 6 वर्सांत हांव बेकार आसा. तरी खंय आसाय गांवांतच आसाय. गांवांत बेकार कितें करताय, रेटरे म्हण येताय गी मागण्या म्हण येताय ना, घरांत बसून आसा, एजंटा कडेन उलोवन आसा, एजंटा पयशे दिवन केदाळ विजा येता म्हणून राखवण आसा. 6 वर्सांत हांव न्हू. ताका हांवें सांगलें कीर्तन 120:7 सदां 3 पोटी वास म्हळें. धाकटे वेळ तुमकां गुळयो खावंक दिताय, कॅप्सुलां खावंक दिता, तशें हांवें देवाचे उतार तुमकां खावंक दिवचे. हा आसतना कळनासतना देवाचे उतार 120:7 अवस्वर दिसाक सकाळी एपुटी 2 परवटे सांजेर एपुटी 3 पोटी वास. तुका कळटलें बसुल्या कडेन तुका कांय काम येना, ह्या एजंटा पयशे दिल्ल्यान तुका काम येना. 3 दिसां पयलें एका भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें फादर वर्स जालें फादर, 4.5 लाख दिवन वर्स जालें फादर. आनी म्हजे सांगता आनेका भयणींनी 4.5 लाख दिले फादर. मुझे 4.5 लाखान थोडे म्हाका पाटीन दिले, म्हाका विजा दायना म्हणून पाटीन दिले, थोडेच पाटीन दिले, आनी 4 लाख कितें पाटी येवंकात फादर. त्या अनेका भयणीक एका देवाचे उतार दिवच्या ह्या जाकान ताजे कडचे पयशे कान येवन ताच्या फ्रेंडाक म्हणून ताच्या इश्टाक म्हणून दिल्यात फादर. तो ताका बेश्टता दिना कितें करताय म्हणटा. 4.5 लाख फादर. नांव सांगलें ह्या भयणीन म्हाका. देवाच्या नांवान देवसरांची कामां. आणि ते 4.5 लाख दिवन इस्रायलांत वचून मागणे ना, रजार ना, देवबिरान ना, त्या पवित्र गावांत कितलो लोक 70,000 80,000 करसून पवित्र जागो म्हणून भेटेक येता. पण थंयचो आसलो लोक तांकां जेरुसलेमाक वचोंक वेळ ना, या तेंच्या पवित्र जाग्यार वचून तांकां मागोवंक वेळ ना. बदलाक सकाळी उठून मोद्यान रात पर्यंत आत्तां हांवें आयकलें न्ही, सकाळी पर्यंत तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात, घाम पिळून तुमचो दिसपडतो ग्रास जोडशात, तरी सगळें व्यर्थ. कितले दाखले जाय तुमकां. दुडू म्हणटाना आमचो विलपी परतून सांगता आनी एका पदांत तसलो दुडू कसलो म्हणून एक बुटी ऐका. विलपीच्या गंतारांत तांणी अशें बरयलां. तो कितलो लोक रे बाबा कुवेटाक गेलो, थंय तावन दुडवाची तैली घेवन आयलो, म्हाका हितून धाड देवा म्हणून हांवें तेर्स भेटयलो, पूण बाबा देवान म्हाका हांगा सुरयलो. सदां म्हज्या मोतीन तसा इरादो तो जल्मांत एक पावटी पुणी घालपाक वेसो, थंय थोडीं वर्सां रावन आयल्या मागीर मोरता पासून पुरो रे दुडू घालपाचो. थंय पावलो अंकल म्हजो कोठान शर्टांनी, तो पयर आयलो पाटी उल्लान सुठांनी, घेता तो स्वंत जागे गांवां घाटांनी, लोक ताका मारता सलाम मेठांनी. नशिबान मेळ्ळी जाल्यार गल्पाची विजा, मागीर हांव तांबयतलो काळजाची आशा, लाखांनी दुडू जमोन
MCC बँकांत सोबीत एका चेडवा लागीं जातलो काजार म्हणटा वेलपी. भाव भयणीनो, दुडवाचो मोगस वायटाचे मूळ. तशें आसतना तुमी आयकला कन्नडांत एक गात आसा, हना नोडिदरे हेना बाय बिडुत्तदे. आयकोना? हना नोडिदरे हेना बाय बिडुत्तदे. पयशे पळयतना मेल्ले मोडे जीव जाता खंय. आस्पत्रेक वसा, डॉक्टराची वसा, पिडा नटल्यारी पिडा आसा म्हणून तुका एडमिट करीजे म्हणून, तुका कातरीजे म्हणून, तुज्यो किडन्यो गेल्यात म्हणून, दुसरी बसयजे म्हणून बरी किडनी काढ आणि कोणाकी बसोन तांच्याकडे लाखांनी जोडून दुसऱ्याची पाड जाल्ली किडनी तुका घालन तुजे कडचे तांणी जोडल्यात म्हणल्यार तुका नेना, तूं नेनाय. आमच्यात क्रिस्तांव संस्थांनी जाल्ली घडिता. म्हाका थंय आशिल्ल्या मनशांनी सांगलें, व्हडल्या व्हडल्या संस्थेचे डिरेक्टर, अळे वार्डां खाली दवरी नाकात, ICU खाली दवरी नाकात. ICU ती एक कट खाली असल्यार वार्डांतल्या त्या पिडेस्ताक ICU घाला. कित्याक? जाय की तुमकां दाखले. आज पयशां खातीर मनीस मनशाक लेखिना. आज मनशाक देवाकडे संबंध तुटला, मनशाकडे संबंध तुटला. आज मनशाक पयशांकडेन आज संबंध उपजला. देखून विलपी म्हणटा न्ही, तुज्या हातान दुडू दुडू पयशे म्हळ्यार विटामीन एम आसा जाल्यार कसलें पुराय घडटा म्हणून आनी एका पदांत विलपी सांगता, दुडू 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 आसा जाल्यार जिवीत तुजें गोडू गोडू. दुडू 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 दुडवा मेने जिनी मुजी कोडू कोडू म्हणटा विलपी. आणि दुडू आसतना कितें जाता, आयच्या ह्या तेंपार घडोवन येता तें चिंतना, संवसारार मनीस जियेना पयशे नासतना, पयशे जाय जनन घेवन तुवें पाळण्यांत पावताना, तशेंच पयशे जाय मरोन तुवें पेटेंत पडटाना. जल्मातानाय जाय पयशे पाळण्यांत घालूंक न्ही, आनी पेटेंत घालूंक की जाय पयशे वय मू. 2 महिन्या पयलेंच हांगा मागण्यांत आसल्या भावाचो आनीकलो भाव सरलो, हांव कुवार भावतो, आनी देखून ताजी कुटुंबाची म्हळ्यार दुसरी कोणी ना. देखून त्या आसरांत आसल्या ताका बेगीनच ताजे मोरण दुसऱ्या दिसा करच्या पयलें अरेंजर्स आसात न्ही, अरेंजर्स बेगी येता. तुमी फोन केल्या पुरो, तापुर्तो पायले अँब्युलन्स आण, तापुर्तो ताका मेल्ल्या मनशाक उखलून व्हेलो, ताका नाणयलो, ताका ताजेंत उस्तूर आसा जाल्यार सूट बूट घालो, मात्र न्ही ताका आयसान दवरलो. दुसऱ्या दिसाचे पुरे काम तांणी केलें. पोंड कोंडोवचो या बांदोवचो या कितें सांगचें, पार्टी करची या कॉफी हाडची आनी कितें टी पार्टी सगळें तेत्त पळयतात वय मू. तरी हांगा मागणें जावन आसतनाच खबर मेळ्ळी तांकां तो सरलो म्हणून. हांगा सोनवारीची रेती जाल्ल्या उपरांत थंय वेताना ते अरेंजर्सा पैकी एकलो म्हणटा खंय सीधा म्हणटा खंय, फॉर यू लॉस फॉर अस गेन. तुमकां मरण आमकां जीवन. आनी हे म्हणटात खंय कोणी मेल्यार मात्र आमकां मेळटा म्हणून. ते मरोंक राखोन आसात. बिझनेस तुमी जाणात गी, बिझनेस. आज कोणी मेल्यार पेट करतल्याक बिझनेस, सूट शिवयतल्याक बिझनेस, पुलावाल्याक बिझनेस, आनी कोण केटरिंग करता ताका बिझनेस पळय मू. पोंड कोणतेल्याक की बिझनेस, पोंड बांदतेल्याक की. तशें न्ही मुखार म्हणटा तेत्तांत पदांत, दुडू दुडू लोकां मुखार जागो घेता, भुरग्यांक तुज्या इस्कॉलांत पयली सीट दिता, दुडू आसून कोणी तो जर मरोन वेता, दुडू तुका फर्स्ट क्लास पेटेंत धाडून दिता. फर्स्ट क्लास पेट हो ताचे कडेन दुडू आसा. देखून कसली सागोनेची पेट. दुबळ्याक सागोनी ना, खाली गोणी मात्र, पेट्याची गोणी पुरो ताका. मात्र न्ही दुडू आशिल्ल्यांक आनी दुडू नातल्यांक फरक विलपी सांगून दिता. दुबळो जर मरोन गेलो
तो पयशे नासतना काजी तोर मोरनाक येता विगार येवसोना. दुबळो मेल्यार ताज्या मोरनाक काजी तोर येता विगार येवसोना म्हणटा विलपी. ग्रेस्तांगर मोरोन जालें, गांवार गांव टेलिफोनाक गेली, 15 फादरी धांवून आयले मीस भेटयताना. म्हळ्यार तांचो बापूय न्ही कोणी न्ही जाल्यार वण्णी या ग्रेस्तांच्या मनशाचे मीस भेटयल्या मागीर पाटी येताना कावार मेळटाने. दुडू दुडू या दुडवाची विविध कथा. दुडू बऱ्या हातांक गेल्यार बरेंच जाता, थोड्या हातांनी दुडवा की माती खाता. दुडू दुडू एकामेकाचो जीव खाता. हांवें सांगू नये. मात्र न्ही मुखार विलपी सांगता, जल्मोन येवच्या वक्ता धाकटेराकी पयशे दी. मोरोन तुका पुरताना त्या पोंडाकी पयशे दी. मेल्यारी कांय मुगदाना पयशांची गडबडी. पुलगोत्री जावन सर्गाक पावोंक त्या मिसांकी पयशे दी. तरी देवाकी बोशा दुडून आसतना तुका तें रीक दिवंक जायना न्ही. देव सराचें खामा भावां भयणीनो. जाल्यार आमी आशेता दुडवाक न्ही. आमी हर एकले आशेता दुडवाक. दुडू जाय आमकां. दुडू पयशे पयशे ते इल्लेशे नाका. पयशांनी कितें घेवेत म्हणल्यार बरें न्ही. आमची थोडी शिस्त आसा, आमचे थोडे रेग्यो आसात, आमची थोडी कामां आसात, आमी थोडी गल्ली शर्तां आसात. ती आमकां दुडू आमकां कांयच न्ही बदलूंक जातात न्ही. आमच्याच गांवांत जाल्लें, आमच्याच कुटुंबा पैकी जाल्लें. ताका ताच्या सीटींत मेरीट सीट मेळिल्ली. संस्थेचें नांव सांगूं नाका म्हाका, त्या पेपरांनी आयला. मेरीट सीट मेळिल्ली ताका एमडीक. कित्याक तो बरो शिकून त्या आनी तो एंट्रन्सान ताका बरे मार्क्स मेळिल्ले. पूण थोड्या दिसांनी ती मेरीट सीट वचून विचारतना ते कितें म्हणटात, ना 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 ती मेरीट सीट दिवंक जायना, ती दुसऱ्या जाल्या म्हणून. दुसऱ्या जाल्या म्हण केदाळ मागीर कोर्टा मुखांतर पुराय सोदना करतना कोणाक दिल्या. हाका दिल्यार खाली हाज्या कितें फिजाक मातीचे आसले उण्याक ताजे वनी 4 वंट्यांनी 6 लाखांनी करोडांनी कान घेवन पयशावाल्याक दिल्या. दुडू पण देवा आमकां दुडू कांय करूंक शकना. ऐका, उपदेशक बुकांत उपदेशक म्हणलो बूक आसा. म्हणयो जावन उपदेशक. कीर्तनाच्या बुका उपरांत म्हणयो जावन उपदेशक बुकांत आवस्वर 5 वोळ 9 तावन 19 पर्यंत एक घडी ऐका. उपदेशक आवस्वर 5 वोळ 9 तावन 19 पर्यंत. दुडवाचो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. ऐकलें गे. कोण मनीस दुडवाचो मोग करता ताका कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तो मनीस तृप्त जायना काही. देवाचें उतर म्हणटा. आनी ग्रेस्त कांयचो मोग करतेल्याक आनी ग्रेस्त कांयचो मोग करतेल्याक कांयच आदाय मेळना. कांयच आदाय मेळना. या बरेपण मेळना. आनी हेय व्यर्थ. तें सगळें व्यर्थ. आनी जंय संपत्ती वाडटा, जंय खंयसर तुजी संपत्ती ग्रेस्काय वाडटा, थंय ती ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. थंय ती ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. राखोन आसात. गीत पळय मेल्ल्या मोड्याक राखोन आसल्या बरी. हांवें सांगूं ना तुमकां दाखले दिले आतां. खंय तुजी संपत्ती वाडटा थंयसर ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. आनी ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय, ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धन्यांक कितें फायदो. पूण कांयच फायदो ना. दोळ्यांक दादोसकाय न्ही. दोळ्यां म्हाका आट्ट्यो दिसता तुका. पयशांच्यो आट्ट्यो, नोटांच्यो आट्ट्यो. पूण ती धन्याक कांयच दादोसकाय दिना. आनी वावर करतलो मनीस उणे जेव वा चड जेव, पूण सदांचो दिसपडतो ग्रास जोडचो मनीस सकाळी गेलो यारा सांजेर आयलो घरा म्हणली गात तुमी आयकोन. म्हणजे हांवें तशेंच गेलें. सकाळी यारा गेली, सांजेर घरा आयली. 1 सेर तांदूळ हाड, या एक त्या दाळा 2 रुपयांची मासली हाड, आनी तेंच आमकां सांजेक, आनी दुसरे सकाळी पेज आनी 2 परांतीस पेज. पूण तसलो मनीस तो सुशेगाद न्हिदता. आनी पूण ग्रेस्त
गिरेस्ताची दादोस काय कोणी गिरेस्ताची दादोस काय ताका न्हिदोंक दिना हांगा आमच्या मध्ये एकलो भाव आसा तो म्हणालो फादर हांव घरा राती न्हिदोन आसतना मुखलें दारी उक्तें दवरता मदलें दारी उक्तें दवरता आनी दोळे धांपून घट्ट न्हिदता म्हणालो म्हाका कांय भिरांत ना कोणी येवन उखोवन लायल्यार म्हाका उखोवन व्हरी घरांत उखोवन व्हरूंक कांय ना म्हणटा तो न्ही तुजी रिक्षा आसा न्ही सायबा ती लोनार काडिल्ली फादर ती उखोवन लायल्यार पळया थिंगी बँक उखोवन व्हरून दी आमी कितलें बरचें आसा ताच्या उणी चड मेळचें ना तांकां उणेंत मेळटात पळया न्ही सुशेगाद देखून आमी गोंयांत गेल्यार गोंयचे भाऊ भयणी म्हणटात सुशेगाद तिके दाळे सुशेगाद म्हळ्यार देवाचेर पत्यून सुशेगाद न्ही ते बिंदास आयच्या आजी फाल्यां कोणाक कंत फाल्यां आज सांगी नांगी म्हाका खबर आसा न्ही जेजू म्हणटा न्ही मातेवाच्या वांजलांत आमी परतून पाटी बी हांगा त्या उपदेशकाक ताच्या पयलें जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजलांत आवाज वर सो वर्ल्ड 34 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 32 ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून 34 फाल्यांची चिंतून खंत करी फाल्यांचे चिंतून तुमी खंत काडी नाकात फाल्यांची खंत फाल्यां पळया न्ही फाल्यां येताना फाल्यांची खंत आसा तुमकां कित्याक फाल्यां तुमी आजच तुमी चिंतून आज ओगडायतात म्हणटा देवाचे उतार देखून फाल्यांची खंत तुका नाका फाल्यांची खंत फाल्याक आसूं दी आयची खंत आजीक पुरो देखून पाटी देखून भाव भयणीनो साबार जण आमी पुंजयता हाच्या पयलीं हांवें सांगलां आशे नाका हो संवसार म्हणल्यार शिकोवणेंत ह्या ग्रेस काय कित्याक जाय म्हणल्यार शिकोवणेंत गुणायेन तुमकां हांवें सांगलां पुंजोवन कितें फायदो खंय वता तें पुंजयल्लें तें मागीर हांव तुमकां दाखोवन दिता परत आमच्या उगडासाक परत उपदेशाक मुखार वास कितें सुर्यापोंदा हांवें देखलां तें एक वर्ड वायट हें पुंजोवन दवरलेली ग्रेस काय तिच्या दनयांची दुखी कारण जाता पुंजोवन दवरलेली ग्रेस काय आसा न्ही आमी पुंजयल्लें तिच्या दनयाच्या दुखी कारण जाता आज तुम्ही या काल सांजे तुम्ही न्यूज आयकलां जाल्यार मार्केट पडल्या खंय हांव कितें कळली काय ह्या दिसांनी कळली खबर आसा म्हण तिके एक 5 मिनटां टीव्ही घालून न्यूज पळयतना काल सगळी मार्केट पडल्या एकाच दिसा येदोळ 12 वर्सां पडना तितली मार्केट शेअर मार्केट पडल्या खंय आनी सकट कांगाल जाल्यात देखून संवसाराची ग्रेस काय ससनाची या शाश्वत न्ही देखून तो सूर्यापोंद हांवें एक वायट देखलां तें एक वोड वायट हें पुंजोवन दवरलेली ग्रेस काय तिच्या दनयाचे दुखी कारण जाता आयकलें आनी मुखार खंयच्याय एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायस जाल्या एक विघ्न पुरो हाज्या पयलीं हांवें सांगलां पुंजयल्ली आस्त एक विघ्न पुरो एक कॅन्सराची पिडा आसा म्हूण सांगल्या पुरो तुज्यो किडण्यो गेल्यात दुसऱ्यो बसयचे म्हळ्यार पुरो गेली हांगा पयलीं आशिल्लो तिके दुसरी बसयता मुसार तिके चालू दवरूंक आशिल्ले लाखांनी करशी मागीर दुसऱ्याक ताज्यो किडण्यो काणयोक उरले करशी न्ही पुंजयल्ली हास्त ओगडावंक चड वेळ नाका एक पिडा पुरो एक अवघड पुरो एक कानून पुरो हांवें सांगलां न्ही हेच्या पयलीं एक कानून देखून ओगडाय जाल्यार कितें जाता ताका जल्माल्या पुताक दिवंक खंयच्या एका विघ्नाक लागून तूं ती होगडायत जाल्यार ताका जल्माल्या पुताक दिवंक ताच्या हातांत कितें आसा आनी कांयच आसचें ना जसो तो आपले आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून तेंच तिमोथीच्या पत्रांत आमी आयकता न्ही विणगो हांव आनी तूं आमी आवयच्या गर्भांत आयिल्ले हांव विणगे आमी संसार साडून वेता तुवें आनी आमी कांय साडूंक ना तिमोथीचें पयलें पत्र आवाज वर्सो वर्ल्ड 7 तूं आनी हांव आमी ह्या संवसाराक येता आसतना कितें हाडून आयले हांव कितेंच काण घेवन येवंक ना आनी हो संवसार सोडून वता नाही तूं आनी हांव आमी कितें व्हरूंक शकना म्हणटा देवाचें उतर आयका आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक शकचे आयकलें तूं आनी हांव आमी संवसाराक येताना कितेंच आमी हाडूंक ना संवसार सोडटाना कितेंच आमी व्हरूंक शकना देखून पुंजोवन आतां आमी आयकलें न्ही त्या भिकाऱ्याचें मोर्न
तो भिकारी भीक मागोन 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 रस्त्यार बसून बसून पयशांवयर बसून पयशांवयर मेलो. कितें मेळ्ळें ताका? तुजी आस्त कोणाची जाली. आमी वचना न्ही किर्तन 9:30 7 to 10 आनी 16 आनी 17. किर्तन 9:30 वळू 7, 8, 9 आनी 10 आनी उपरांत 16 आनी 17. तुवें आनी हांवें आमी पुंज येयल्लें, रास केल्लें, आरयल्लें या आमी आमकां बऱ्याक पडटा म्हणून दोन घेतले. कितें जाता ऐका ऐका ऐका. किर्तन 9:30 वळ 7, 8, 9, 10 आनी उपरांत 16 आनी 17. कोणच मनीस आपणाचीच सडवण करूंक शकना. देखून तूं आनी हांव पयशांनी आमची सडवण करूंक आमी शकना. कित्याक? आपले सडवणीचे मोल देवाक फारी करूंक ताच्यान जायना. देखून जिवास्थानांत थोड्यांनी म्हाका सांगलें आसा, फादर हांव कुवार, हांव एकसुरी मेल्ल्या उपरांत म्हाका कोणी मीस दिवचे नात. देखून पयलेंत हांव तुमकां पयशे दिता, हांव मेल्यार तुमी इतली मिसां भेटया. हांवें सांगलें तिका, तूं मरच्या पयलीं हांव मेल्यार तुजे कडचे पयशे काडून गेले मागीर ते कशे फारीक करचे निंगी? पळया निंगी, थोड्यांक थोडी चिंतात पयलेंत हांवें देवाक मोलाक काडून घेवेत. 30 एक म्हयनोभर 30 मिसां भेटयता, म्हजो आत्मो सीदा पेद्रूच्या पांयां ताळ येता म्हणटात. निंगी वसाना भिये नाका. देवाचे उतार कितें म्हणटा? मोल दिवन देवा सशी वचोंक जायना. ऐका, आपले सडवणीचे मोल देवाक फारी करूंक ताच्यान जायना. तुज्या सडवणेचे मोल तुवें देवाक फारी करूंक जायना. आनी जिवाचे सडवणीचे मोल खरेंच व्हड. तुज्या जिवाक सोडवून दिवचे ते मोल खरेंच व्हड. ते मनशाचे तांकी भायर, ते तुज्या आनी म्हज्या आमच्या दुडवाच्या तांकी भायर. दुडू दिवन सासनाक जी अशें करूंक जायना. दुडू दिवन या दुडू घेवन तुवें आनी हांवें आमी ससनाक जी अशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना. वय दुडू दिवन फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना. कित्याक? पळय शाणे मनीस मरता, शाणो बरोय मरता, तशेंच पिसो आनी मूर्ख पिसोय मरता, मुर्की नाश जाता. आपली ग्रेस काय दुसऱ्यांक सोडून वता. आनी ते कितें करतात? आपली ग्रेस काय दुसऱ्यांक, आपलो दुडू दुसऱ्यांक सोडून वेतात. आनी 16वी वळ, कोण एकलो ग्रेस जालो म्हण देखून भावा भयणीनो, ताजे कडेन दुडू आसा, ताजे कडेन पयशे आसात, ताजे कडेन आस्त आसा, भांगार आसा म्हणून कोणी एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून भिये नाका. तुमी भिये नाकात. मुखार ताच्या घरचे वैभव सडता. ताच्या घरचो वैभव सोडलो. कोलवाच्या घरांत आसली आतां व्हडल्या रावळ्यारांत निंगी व्हडलें नांव गेलां. कितें? डिवायन पॅलेस. निंगी निंगी या ग्रीन पॅलेस, गोल्ड पॅलेस नांव व्हडलें घालन. वय ताजी कितें? ताच्या घरचे वैभव, ताच्या घरचो वैभव सोडलो म्हणून चिंता करिनाका. चिंता करिनाका. कित्याक? तो मरतना कांयच वर्सो, तो मरतना कांयच वर्सो ना. ताचो वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडान देंवचो ना. पळया न्ही भाव भयणी, तुजो पयसो, तुजो दुडू, ह्या पयशांचो वैभव तुज्या सांगाता फोंडान देंवचो ना. पयले तुमकां हांवें एक गडीत सांगलां. एकलो व्हडलो बिझनेसमॅन, ताका आसलेंच भांगाराचें वैवाट, भांगाराचो वैवाट, भांगाराची दुकानां. आनी निमाण्या घडये मरता म्हूण कळयल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें? सगळ्यांक आपयलें. पुतांक, धुवांक, सुनांक, जावयांक, नातरांक, पंतरांक, सगळ्या भाव भयणीक आपयलें. कित्याक? मरच्या पयलें वता कसो मरता न्ही ताका वचून पळया म्हूण सगळो रास पडटाना सगळो ताच्या भोंवतणी आसात. सगळीं कुटुंबाची लागशिल्लीं पयशिल्लीं. आनी एपटी दोळे उक्ते करून सगळ्यांकी पळयलें. खंय दोळे उक्ते करून सगळ्यांकी पळयतना सगळीं आयल्यात कुटुंबाचे सक्कड आयल्यात. सक्कडांक पळोवन वो म्हणालो खंय, तुमी सक्कड हांगा आयल्यात गी, ते म्हजे बिझनेस कोण पळयता? ओ मरता न्ही ताका पळोवंक ताजेर एक दिश्ट घालूंक आयिल्ल्यांक तो अशें म्हणटा, तुमी हांगा आयिल्ल्या सगळीं, तर ते बिझनेस कोण पळयता?
आम्ही तशेंच करता न्ही. तूं बिझनेस पळय, हांव देवा आसता वचून येता न्ही गे, तेल्या बिझनेस बरें जाता गे. न्ही तूं पयलीं आमी साक वचो आनी पाटी येवन अंगडींत बस, हांव दुसऱ्या आमी साक वचून मागीर येवन बसता न्ही गे. त्या जाल्यार तूं घरा वचून रांद. एडजस्टमेंट बरका जायना भावा भयणीनो. हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलें, परत्यान तुमच्या मती काडटा. कीर्तन 120 दुसरी वळ. सकाळीं फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक बशात, घाम पिळून ओव्हर टायम करून तुमी काम करशात, सगळें व्यर्थ. ऐका, सकाळी फुडें तुमी उठशात, सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक, वेळ करून तुमी न्हिदोंक बशात, घाम पिळून दिसपटो ग्रास जोडशात, घाम पिळून म्हणल्यार बरी तुमी दिसपडतो ग्रास जोडशात, तरी सगळें व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेन ते दिता. ऐकलें गे. कोण देवाक वळखतात, कोण देवा सत मानतात, कोण देवा पयलो स्थान मान काळजात म्हणून कुडीन तांच्या जिवितान दितात, तांकां देव न्हिदिल्ल्या कडेन न्ही दिता, न्हिदिल्ल्या कडेन न्ही दिता. हांवें तुमकां आत्तां दाखलो दिला का भयणीचो. देवाक दिवचो वेळ सोरांक दिनाकात, देवाक दिवचो वेळ बिझनेसाक दिनाकात. हाज्या पयले जायते फावटी सांगलां हांवें. देवाक दिवचो वेळ ना, म्हाका सदां एक्सरसाइज करूंक आसा, वॉकिंग करूंक आसा, जॉगिंग करूंक आसा म्हणून जॉगिंग वचनाकात. थट्टकन फट्टकन तुझ्या काळीज वॉकिंग करताना जॉगिंग करताना बंद जावं का. आज जायते लोक करतात अशें देखून सांगचे. मागण्याक वेळ ना तांकां, पार्का वचोंक वेळ आसा, मिसा घेवंक तांकां वेळ ना, पाट्येक वचोंक वेळ आसा. देवाच्या बऱ्या कामाक एक हात उखलून एक पर्स काडटना तांकां दिसतात 4 आण्यांची या 50 पैशांची कॉयनां मात्र. तेंत वचून बारान बसताना व्हडले व्हडले नोट येतात भायर. इस्मॉलाची प्लेट घालताना 5 रुपये की 10 रुपये मात हाताक लागतात. ते मटणाच्या दुकान वचून मटण खाण घेताना बरे बरे 500चे नोट भायर येतात. काही देवाच्या कामाक ल्हान शिकाणीक दिया म्हणटाना खाली 50 रुपये सुटतात. तेंत उस्तराच्या आणि फॅशनाच्या दुकानाच्या हाका येताना आपशंत व्हडले व्हडले नोट भायर येतात. ते उणे म्हण दिसनात, ते उणे म्हण दिसनात आमकां. खंयच्या बऱ्या कामाक, खंयच्या दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजे दिताना बिकेचे. कित्याक आमी पयशांक मोल बांदला न्ही. देखूनच भावा भयणीनो, देवाचे उतर आमकां सांगता. मोनियो आवस्वर 15 वोल्ट 16 कितें म्हणटा ऐका. आवस्वर 15 वोल्ट 16. भरपूर ग्रेस काय आणि ताचे बराबर हुस्को आसचे प्रास, थोडी ग्रेस काय आणि ताचे बराबर सर्वेस्पराची भिरांत आसची. देवाचे उतार सांगता भरपूर ग्रेस काय, जायतो दूड वासचे प्रास, आणि जायतो दूड वासताना ताचे बराबर हुस्को आसा न्ही आमकां. जायतो हुस्को आसा ताचे प्रास, थोडीच ग्रेस काय आणि ताचे बराबर सर्वेस्पराची भिरांत आसची. बरें न्ही. वडो सांगला हांवें, खंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसा म्हणून. देखून माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 6 वोल्ट 19 आमी आयकता. मॅथ्यू 6:19 एंड द फॉलोइंग. देवाचे उतार कितें म्हणटा. ह्या संवसारांत आमकां हुस्को न्ही, पुंजयचे पुंजयचे आनीकी जोडीचे आनीकी जोडीचे. ऐका, संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय. देखून देवाचे उतार सांगता संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम म्हणटा. संवसारांत दिरवी पुंजयल्या त्या दिरव्याक दुडवाक कलम म्हणटा. आणि कीड खाता. त्याच असल्या त्या दुडवाक कीड खाता. आणि सोर कान्ना घाल नागयतात. सोर खाण्णां घालतात आणि नागयतात, सोरतात, लुटतात. हांवें सांगलें तुमकां कितल्यो सोरी, कितले कडेन सोरी ह्या दिसांनी. एक एकले असल्या कडेन तांकां
जीवशी मारण लागाड काण भांगार तशेंच घरा सगळं लुटून वतात. कितलो अन्याय. आज कितें टीव्हीचेर आयिल्लें या पेपराचेर आयिल्लें या तुमच्या मोबायलाचेर आयिल्लें सगळें सत म्हणून तुम्ही पातयेवन जागो घेतात. तो जागो कोणाक इकून जाला. आमच्या त्या हातू मंगळुरान जाल्लें घडीत तुमकां जाता. मागण्यांत असल्या मनशाक लुटला लाखां लाखांनी. देवाचें काम करच्या मनशांक लुटला. ना थंय आमी पळयता कान घेता दिता म्हणून एडवान्स लाखां लाखांनी दिवन मागीर वचून पळयता कालें वत्त मनीस वचून त्या जाग्याचें रजिस्ट्रेशन करून पळयतना कितें जालां तो जागो विकून दुसऱ्यांच्या नांवार जाला. आनी हाजे कडचे कान गेले लाख लाख कोणे कान गेल्यात ताणें फटी मारून ताज्या कामाक वापरल्यात. गेले. देखूनच संवसारान देरवी पूण जायनाकात म्हणटा देवाचे उतार. आणि सोर कन्ना घालना सोर खण्ण घालतात. सोर नागयतात. सोर लुटतात. आणि पूण दिरवी पुंजया सरगार तुमची दिरवी पुंजया. देखून भावा बहिणीन आमकां जाय ग्रेस काय ती सर्गींची ग्रेस काय. कोणी लुटूंक सकना. हांवें सांगलां तुमकां ती सर्गींची ग्रेस काय ती जाय तुका आनी म्हाका. सगळो दुडू आसून ग्रेस काय आसून व्हडले रावळेर आसून व्हडले पॅलेस आसून शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना एकवट ना मोग ना मैपास ना भलायकी ना. कित्याक ताच्या वरनी सादो मनीस देवबुरांचो मनीस शांती समाधानान जियेता. एक पोटी जेवन तरी भलायकेन जियेता. 10 जाणां कडेन शांती समाधानान तो एकवटान जियेतात. ती जावन आसा ग्रेस काय. हांवें आनी तुवें आमी ती ग्रेस काय आपणायच. तुजे कडेन कितलो दुडू आसा कितले ग्रेस काय आसा म्हणलें गरजेचें न्ही. पूण आज तुजे तोंड कितल्या जाणांक बरेपण जाता. कितले जण तुका आज मानतात. कितले जण तुजे तावन आज जिवीत जोडटात. ती जावन आसा ग्रेस काय. हांवें आनी तुवें आमी जोडलेली. देखून ती ग्रेस काय खंयसर मेळटा म्हणलें आमी सोदून काडया. देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. देवाचे उतार आमकां सांगता की मोनियो म्हणल्या बुकांत आवस्वर 21 मोनियो बुकांत आवस्वर 21 आनी ओळ 16 कितें म्हणटा ऐका. ओळ 6 मोनियो बुकांत आवस्वर 21 आनी ओळ 6. फोटकी रेजिबेन पुंजयलेली संपत्ती वाऱ्याची फूंक. फोटकी रेजिबेन पुंजयलेली तुजी संपत्ती वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास. वाऱ्याची फूंक न पयस जाता भावा बहिणीनो. फोटकी रेजिबेन आज तुम्ही जाणात एकच पटी म्हाका वोट जायचे. एकच पटी म्हाका लखपती करोडपती जायचे म्हणून कितले जाण कान पडल्यात गुंडयेंत पडल्यात. हांवें तुमकां आत्तां सुरवेर एक दाखलो दिलो न्ही. तुवें इतले आमकां कमिशन दिल्यार तितले करोड तुज्या आमी अकाउंटार घालता म्हणून कितले लाख लुटले. 60 आनी 5 लाख पळया न्ही. तुवें इतले घालीचे आनी तुज्या उपरांत तांणी तितले गेल्यार एक सांकल जाल्यार म्हयन्याक इतले तुमच्या अकाउंटार घालता म्हणून कितले जाण आज पटोवन पडल्यात. लुटला. देखून ती कसली संपत्ती फोटकी रेजिबेन पुंजयलेली संपत्ती ती वाऱ्याची फूंक आणि मरणाचो पास. कितल्या जाणांनी दुडवाक आशेवन दुडू होगडावन कान गेले रीण फारीक करूंक जायनासतना जीवघात केला. रिणांत बुडोवन ना आम्ही इतले लाख घाल्यार ह्या बिझनेसान म्हाका पाटी मेळटात म्हणून. काय वाट सोड असल सोड घाल्ले सोड. बायल्या भुरग्यां वाट्यार घाल्ले आसात. तांचे घर आस्त बदी इकल्ले आसात. असलें सगळें भांगार विकून मागीर वाटेर पडलेले आसात. पैशांची आशा कर. देखून सिराकाच्या बुकांत आमकां आयको मेळटा. सिराकाचो बूक आवस्वर 5 ओळ 1 तावन 3 कितें म्हणटा ऐका. सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 5 आनी ओळ 1 तावन 3 पर्यंत. तुजे ग्रेस कायचेर तुजी पातयेणी तुझ्या ग्रेस कायचेर तुझ्या दुडवाचेर तुझ्या पैशांचेर तुजी पातयेणी दवरी नाका. वा म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा. म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा. म्हजे कडेन आस्त आसा दुडू आसा भांगार आसा म्हजे कडेन बँकांत अकाउंट आसा म्हणून सांगा नाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेका प्रमाणे जियोंक. देखून म्हजे कडेन कितलोय दुडू आसा पयसो आसा म्हणून खर्चून खाणा जेवणाक मजेक
पार्टी करूंक हांकां आपोवन व्हडलें नांव सोडूंक करशी नाका. तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका. तसल्या वंदवण्या फाटल्यान तूं वचनाका. मुजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका. म्हजे कडेन दुडू आसा, म्हजे कडेन आस्त आसा, म्हजे कडेन इतली गिरेस्काय आसा, देखून म्हजेर कोणा पदवी आसा अशें म्हणा नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुका ख्यास्त लायलेल्या बगार रावचो ना. ख्यास्त भावा भयणीनो, ख्यास्त दुडवाची आशा तुका आनी म्हाका ख्यास्त लायता. पयशांची आशा म्हाका आनी तुका ख्यास्त लायता. देखून आनी एका पदांत विलपीन सांगला, पयशे पयशे म्हणल्यार त्या पदांत विलपी कितें म्हणटा, संवसारांत मान जोडूंक कितें करूंक जाय. थोडे म्हणटात सतानितीन जिवी सारूंक जाय, आनी थोडे म्हणटात न्हय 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 तुवें पयशे करूंक जाय. पयशे आसल्यार दाड्डो तरी गांवचो जाता राय खंय. पयशे बाबा पयशे पयशे वय पयशे जिवीत तुजें सुखी जायशें करूंक शकतात, फकत पयशे म्हूण थोडे चिंतात. आनी तशें चिंतून कितें करतात, एक एक रुपये मेळोवन लाख जाता, लाखपती तुका मेळोवंक लोक येता, पयशे तुजे आईवज दितात काणा काणा, आनी त्या दाळा तुज्या बोल्सांत पयशे सडटाना काणा काणा जाताना पाद्री माद्री धांवून येतात इसारूंक डोनेशन खंय. देखून तो तुमी आयकल्या न्ही ती गाद, खंय गॉड आसा थंयसर मूस, खंयसर गॉड आसा थंयसर मूस. तेलुगू भाशेन बरें सांगतात, बेल्लम उन्न कड ಈಗಲೂ ವಾಲ್ತಾಯ್ म्हणून. ಬೆಲ್ಲ ಇದ್ದ ಕಡೆ ನೊಣಗಳು ಬರುತ್ತವೆ. म्हळ्यार गॉड आसल्या कडेन आपशन मूस धांवून येता न्ही. तेंच जालें विचीक पुताक आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 15, लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 15 तो वेचीक पूत आपणाची आस्त बदीक पुरा काण घेवन वताना कितें जालें पळया. अवस्वर 15 वोळ 13 धाकटो पूत ताची आस्त बदीक बापाय तावन घेता आनी कितें ती विकून मेळिल्ले पयशे घेवन कितें करता ऐका. चड दीस गेले ना, चड दीस गेले ना, धाकट्या पुतान आपले आस्त बदीक पुरा विकले. धाकट्या पुतान आपले आस्त बदीक सगळें विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गांवांक भायर तो पयशिल्या गांवाक भायर सरलो. उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरा विभाड केलो. दुडू आसतना आपशंत माझा, पयशे आसतना आपशंत तुमी जाणात आशा ओडण्यो. त्या दाळा तुज्या भोंवतणी इश्ट सडटात वय मू पयशे, आनी जायतीं जाणां भुरगीं कॉलेजीन शिकचीं भुरगीं तांचे आवय बापाय धाडटात म्हणून पयशे दाखोवन हेरांक आपणायतात, हेरांक तांचे सरशी ओडटात. मागीर थोडे आपापींच कितें जातात, व्हडले लिडर न्ही तुंडुराय. मागीर इतलो लोक म्हज्या भोंवतणी आसा गे, मागीर दादा जातात, रावडी जातात, गुंडा जातात, मागीर व्हडले व्हडले डॉन जातात. डॉन डॉन म्हळ्यार गुत्ता तुमकां, माय हू डॉन, अंडरवर्ल्ड डॉन. देखून हे सगळे जावचे पयशांवर भाव भयणीन. पयशे आसतना आपशंत राजकीयांत येवंक पळयतात, पयशे नातले राजकीयांत येवंक जायना गुत्ता तुमकां. पयशे आसलेत कारभार पण चलयतात, वाड्यांत गी या समाजांत गी न्ही संस्थांत गी. आनी थोडे जाणात एका संस्थाचो वडील जाल्यार, एका संघाचो वडील जाल्यार, एका समाजाचो वडील जाल्यार आपणाक कमवूं म्हणून थोडे पयशांच्या आशेन वडील जातात. आनी तुमी जाणात आज पयशांनी आमी खरीचे जाल्लें काम, नितीचें आनी सताचें काम तें सोडून आमी आडवाटेक येता. शिकपाच्या नांवार पयशे, पूण पयशांच्या आशार पडल्या उपरांत शिकप नाका. ते गाली नावाक मात्र, पयशे जोडची व्याप्त मात्र. आमची सेवा दुबळ्या धाकट्या सेवा, सेवेच्या नांवार, पूण त्या सेवेंत पयशे सडटाना सेवा देगेक वेता, पयशे आमकां आडवाटेक व्हरतात. कितले जगले जाय तुमकां. हांवें तर आयकल्ली गजाल, संस्था सुरू जावच्या पयलें संस्था आसा म्हणून त्या संस्थ्या खाली इतले हजार आनी हजार पिडेस्त बरे जाल्यात म्हणून
हे फॉल्स रेकॉर्ड करणं दूड केले कितले दाखले जाय तुमका म्हज्याकडे आयल्यात देखून म्हज्या मोगाच्या भावन आनी बहिणीनो फटवण पडा नाकात आम्ही वाचता सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 31:31 सिराक चॅप्टर 31 ओळी 1 आणि 2 कितें म्हणटा ऐका ग्रेस कायक लागून खळली न्हीद मनशाची कूड बागयता पैशां खातीर कोण पळय न्हीद कळटा जेवण सुकयता या दुसरी कामां गरजेची कामां देगेक दवरता कितें जाता त्या मनशाची कूड तो बागयता खंय आनी चिंता ताची न्हीद पयस करता आनी कदाळ पैशांचे चिंतून तसली चिंता ताची न्हीद पाड करता आनी जशें कठीण पिडा न्हीद पयस करता तशें मनीस जागो आसतना करता ती चिंता ताका न्हिदोंक दिना पळय पैशांची चिंता तुका न्हिदोंक दिना ग्रेस्त मनीस धन दिर्मे पुंजोंक वावरता आनी सुशेग घेताना तो माजा मारता 5वी ओळ भांगर असो मोग करता तो निरापराधी म्हूण लेखून येवचोना कोण भांगर असो मोग करता तो निरापराधी म्हणून तूं लेखून येवचोना कित्याक जो दुडवा फाटल्यान वेता तो दुडवा वरवीं वांकडी वाट धरता कोण दुडवाच्या फाटल्यान वेता तो दुडवा वरवीं वांकडी वाट धरता खंय पळय आनी भाव भयणींनो देखून सभापती आमी आशेता ग्रेस काय दुडू भांगार वडवीक नांव पदवी पण आमकां ती आड वाटेक व्हरता दुडू तुका आनी म्हाका आड वाटेक व्हरता हें वैगी नेगी पळया आजकाल कितली आवय बापाय रडतात भुरग्यां खातीर कित्याक तांकां भुरग्यांक गरजेचें दिनासतना तांकां मर्जेचें मात दितात मर्जेचें खावंक मर्जेचें न्हेसोंक मर्जेन भोंवंक मर्जेन हांगा थंय वचोंक मर्जेन सगळो संवसार पळोवंक गरजेचें दिनात मागीर सुरसुरतात म्हजो पूत बेबदो जाला म्हजी तूं ताच्या फाटल्यान गेला म्हजी तूं आमकां कळनासतनाच रेजिस्टर जाला म्हजी तूं गांव संडावला आता सगळ्यांक पॉकेट मनी जायची न्ही पॉकेट मनी पहिले कोणाडे एकल्या कडेन आसताले कुटुंबाच्या वडिला कडेन या आवय कडेन न्ही सगळे तिजे कडेन आसताले आज सगळ्यांच्या बोल्सांत आसायचे आनी ते तांकां वेळार दीस जाय म्हयन्याक आनी पर गांवांत काम करना आसल्यांनी हांगा गांवच्या शिकच्या भुरग्यांक 100 आनी न्ही 1000 आनी तुमकां एक दाखलो दिता ओ भाऊ म्हाका म्हणटा म्हजी बायल इतलें जोडटा 70,000 जोडटा पूण 70,000 आमकां पावनात खंय हांवें सांगलें ताका 70,000 जोडून तुमकां 5 जाणांक दीस वचनात आमकां सगळो म्हयनो आमी काम केल्यार ह्या कामांत लोकांनी दिल्ली दानां जावं दी ह्या आमच्या कश्टांनी आमच्या दुसऱ्या कामांनी जावन आमी जोडिल्ले आमकां 70,000 आमकां कुडसानात तातूंत इतलो खर्चांचो आसा म्हयन्याचो सांबाळ आनी कितलो खर्च आसा ह्या आमच्या मिसांवाचो खर्च आसा आमकां तितले उट्टू जायना जाल्यार आमी सगळो म्हयनोभर हें काम चलोवन आसा आनी तूं म्हणटाय बायल 70,000 जोडटा आनी ते तुमकां पावनात पळया न्ही मलगड्यांची एक ल्हानशी गाद आसा भाव भयणीन तुमी ती आयकल्या जावं पुरो कितली मांद्री आसा तितलेच पाय सोड वयमू आज आमी गरजेन जियेना आमी मर्जेन जियेता देखून आमकां दुडू पावना आमी आमच्यो मर्ज्यो काडयो न्हू जियेता देखून आमकां दुडू पावना खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक असल्यार आमी दादोशी सय म्हणटा देवाचे उतार वय की न्ही तिमोथीच्या पत्रांत 8वी ओळ 8वी ओळ देखून तुका आनी म्हाका आमकां कितें जाय आमी तितलेंच आशेता तुका आनी म्हाका खंडीत उणें जायना खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक खंडीत देव दिता ऐका
तर खाऊंक जेवंक नेसूंक पांघरूंक तिमोथीचे पहिले पत्र 6 आणि 8 वड 1 तिमोथी चॅप्टर 6 and verse 8 कितें म्हणटा देवाचे उतर. तर खाऊंक जेवंक तर भावा बहिणीनो तुका आनी म्हाका आमकां देवान खाऊंक दिला, जेवंक दिला, नेसूंक दिला, पांघरूंक दिला, रावंक एक बिडार दिला. तर आसा जाल्यार आमी दोश सय कित्याक पूण ग्रेस जावंक पूण ना इतलें आसोनी म्हाका ग्रेस्त जावंक जाय म्हूण ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक सांपडटात, पासांक शिरकातात, पिश्या आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्यांक सांपडटात म्हणटा देवाचे उतार. आनी वो जेजूस शिसां पैकी एकलो तेन सकन मेलो न्ही. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवासवर 12 वोळ 3-6 मोरी एक सुगंध तेलाची सिटली हाडटा आनी त्या तेलान जेजूचे पाय बरे कन मागता. पूण सोर व्हडलो सोर शिसां पैकी व्हडलो सोर कोण जुदास कितें म्हणटा ऐका. जुवांच्या वांजेलांत आवासवर 12 वोळ 3-6 तवळ मोरयेन अर्धे लिटर भर अधिक मोलादी मोरयेन अर्धे लिटर भर अधिक मोलाचे अपुट्ट जटमांसी सुगंध जटमांसी तेल हाडणं जेजूच्या पांयांचेर वतले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले तिने पुसले. घर सगळे त्या तेलाच्या परमळान भरोन गेले. तवळ जेजूच्या शिसां मदलो ते दळा जेजूच्या 12 पैकी एकलो अट्टंग सोर इस्कारियोत जुदास पळय. आनी आमी म्हणटा थोडे पुटी अय्यो हांवें ताचेर पतीनी दवरून ताका म्हज्या सांगात घेतलो वो सोर म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें न्ही. जेजूच्या 12 जाणां पैकी तासलो सोर न्ही. जेजूच्या फाटल्यान गेल्लो तासलो अट्टंग सोर व्हडलो पट्टींग कितें करता आयका. उपरांत ताका विक्रीत करच्याक आसलो तो म्हणालो हे परमळीत तेल 300 देनारांक विकून परमळीत तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक तो मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक दिवे तो न्ही म्हणटाना तो सोर देखून ताणें अशें म्हणलें. पयशांची आशा ताका कोणाक तें दिलां, कितल्या मोगान तें दिलां, कसलो त्याग सॅक्रिफीस करून दिला तें तो पळयना. हे 300 देनाऱ्यांचे तेल विकून दुबळ्यांक दिवेत म्हणून कित्याक तो सोर जावन आसलो. आनी तो सोर जेजूक 30 नाण्यांक विकता. वयमू देवाक विकुल्लो तो आनी कितें करचो ना. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 27 verses 3-5 मातेवाचो वांजेल आवासवर 20 आणि 7 वोळ 3-5 जेजूक 30 नाण्यांक विकुल्लो जुदास. पळय ऐका ते ताका उपकारा पडले गी ऐका. ते 30 नाणी ताका खंय व्हरून पावयतात पळया ऐका. मॅथ्यू 27 verses 3-5 मातेवाचो वांजेल 20 आणि 7 वर्स 3 वळीन 25 वोळ. तवळ ताका पाराधीन केलो तो जुदास जेजूक मरणाचे फर्माण दिल्ले ते पळयोवन आपल्या अंतस्करणाच्या कांतवणेन विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मातपर्यांक दिवंक म्हूण पाठीवर गेलो. ताणें घेतले 30 नाणी त्या मातपर्यांक दिवंक म्हूण पाठीवर गेलो. तो म्हणालो हांवें पाप आदारले, निरापराधी रगत हांवें विक्रीत केले, हे पयशे निरापराधी रगत हांवें वरयले. पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले, ते ताका कांयच लेखिनात. ते म्हणाले आमकां ते पडोवन वचोंक ना, तुंच ते पळोवन घे, तूं पळोवन घे. तुवें ऐकलाय, तुवें घेतलंय देखून आतां कितें जावं दी तुंच पळोवन घे म्हणाले. आनी तो कितें करता तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली. ताणें वचून ती 30 रुपयाची नाणी देवळांत उडयली आनी वचून गळफास घेतलो. दुडवासो मोग वायटाचे मूळ. Love of money is the root cause of all evil. देखून पयशांक आशा नाकात भाव भयणीन. देखून सो 10 उपदेश कॅसेटींत तुमी आयकलां ते कंतार निमानो उपदेश. मातयेतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतोलोय, खाले सातानी आयिल्लो तूं
खाले सपाटी वेतलोय. संसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंत ती उरता निंगे. आशा तू काय म्हाकाय आमकांय आशा निंगे. संसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंत ती उरता. आत्मो तर नासावन वसात ससनाच्या उजान तो लासता. तशेंच जिवीत तुझे फुला बोरे वेळ तस भावता. जोडली आस्त संसार सांडताना कोणाक कोणाक ती पावता की ना. देखून पुंजोन त्या भिकाऱ्या बरी मरचे नाका. पैशांची मांद्री करणं गजडी करणं या गजडेपंदा पैसे दवरणं जीवनचे नाका. नीत पडा ना ते पैसे तुका कुठे येतात. चोरायलो तुझो गळो चिड्डिलो तुका सुरी घाली. आज पेपरार दिला मुंबईतान गावाक येताना बसार बसले एकल्यान पहिले बऱ्यो बऱ्यो बिस्किट्यो खावयलो आदले दिसा. दुसरे दिसा सकाळी उठताना क्रीम बिस्किट दिले. काही क्रीम बिस्किटीन बरें आमाल घालून आणि 1.5 लाख रुपये लुटलो ताणे. आयच्या पेपरार आसा. देखून भावा बहिणीनो कोणाकडे रीण काणये वसा नाकात रीणान पडा नाकात. या रीण काणयेन पैसे ते तुमच्या सुखाक ते उपयोग करून मागीर रीण फारीक करूंक जायनासतना कंगाल जावन खंयची बेजारांत पडून जीव होगडाय नाकात. देखून आशिल्ल्यान तुम्ही संतृप्ती जाया. कित्याक तुका रसलो देव तुका पसता. खंडीत जावन तो तुका सांडिना. ताजेर तुजो भरवसो तीर घट कर. आपल्या भुरग्यांक निदले कडेन देव दिता म्हणल्यार उतार सत ते मानून घेवया आणि देवाचेर आमचो भरोसो दवरून आमी जेवया. आमेन.